हॅलो एव्हरीवन, वेलकम बॅक टू बापमास किचन. आज आम्ही एक ब्रेकफास्टाची रेसिपी करतो सची. गुड मॉर्निंग बापमा. गुड मॉर्निंग. आज कसं करतो गुड सची? मॉर्निंग आमगेले फ्रेंड्सां सांगल्या वरी नमस्कार सर्वांक. आम्ही आता बापमालच्या किचन चॅनला दाखवून तुमकां एक स्वीट पयरी उचल म्हणून सांगल्या वरी आज शिरा रुलां शिरा ते रेसिपी दिवका म्हणून आलोचन करून आयली ती. आता आमी ते रेसिपी तुमकां सांगतात. ओके. इंग्रेडियंट्स सुरवे बोंबैर सपूर, तदनंतर ताका घालच्याक रुची चड करच्याक काजू बी, द्राक्ष, येळ पिठी करून घालका, हे तुपान भाजून घालका. तदनंतर साखर दवरल्या आता मेजर करून घालतून दाखोवच्याक हांगास. तदनंतर परमळाक केसर असल्यार घालयत. नंतर जाल्यार पूर दाखवून आमी रंगा पिठी घालची. आमगेल्या गांवांत तेन्ना मेळना हें सगळें तेन्ना म्हगेल्या अम्मान आनी मम्मा मालकाला त्या देखून तेन्ना दाखवून ही रंगा पीठ म्हणून मेळटा पेंटान ती घालची. इथे म्हळ्यार येल्लो जावच्याक शिरा धवो जाल्यार चंद दिसना रुलां तीक रुलांशी. त्या देखून ताका एक बण्ण दिता ती. तो बण्ण हळदू दूद पाका दिल्या वरीची तशी हळदू बण्णांचे रंगा पिठी म्हणून मेळटा. ते एक दुधा बसून डायरेक्ट उदकान घाल्यार बण्ण येता चंद. केसरी आतां मेळटा त्याला वजन घालता ते त्याला वजन घालना ती 2 परमळ वत घालून कोणाक त्या देखून केसरी दुधान तिंबून घालता काय परमळ येता भयंकर कॉस्टली जाता. त्या देखून हांव घालना कांयच तुमकां तितलें तें घाल्यारय चलता घालनातल्यारय चलता. तशींची म्हळ्यार येड घालता न्हू आमी केसर घालता म्हूण ना बण्णा खातीर घालतात केला वजन. आनी तें हें घाल्यार तूप घाल्यार शिरा जालो. चिकय शिजच्या एक साखर शिजच्या एक टायम चड. त्या देखून आमी करून दाखयतात तुमकां हे इन्ग्रेडियंट घालून कशें करता म्हणून सुलभ आहे कशें करूयत म्हणून दाखयता. इन्ग्रेडियंटान फर्स्ट रुलां न्हय ते आमी रुलां बेज कितले रुलां घालता की ताजी प्रपोर्शनार बाकीचे वता. त्या देखून हांव आतां उणें करून म्हळ्यार 1 पाव घालां. 1 पाव म्हळ्यार हो आमगेल्यार पाव केन्नाय पळयतात तुमी असं 2 घालां. एक हांव तोप घालां एक हांगा आसा पाव म्हळ्यार अशें करून चिकमुळां गेल्या जाल्यार टोटल 1 पाव रुलां हय करच्याक मिनिमम लायट जाता. ते साखर केन्नाय कशें म्हळ्यार आमकां दाखयल्या प्रकार एक समासम जाल्यार चड जाता शिराक. त्या देखून चिकी उणी घालता ह्या पावान. एका एक जाल्यार उणी करता थोड्यांची गोड चड जाता. एक साखर एकच नमुना पक्कन जर चेप म्हूण दिसल्यारीची आमी कडेर ऍड करूं जाता. त्या देखून सुरवे करतना आमकां इतलें उणी करता इतलें म्हळ्यार मुक्काल येयनाय फुल्ल येयनाय चिकी चड करता. तशें देखून हांव साखर तशी आलोचन करून घालता. सुरवे तूप घाल्या एक दोनीचें मस्त तूप नाका घाल तुमी कितलें घालता की ताजेर रुची दिता उणी तूप. त्या देखून आतां काजू बी आनी द्राक्ष भाजच्याक अशें करता एक 2 चमच्यान 2 चमचे तूप घालता आनी उजलो येता. आतां तूप तापलें देखून आमी काजू बी आनी द्राक्ष भाजूया. सुरवेचा काजू बी घालता कितलें घाली येता. हांव आतां 2 चमचे घालां कचलो बेतिलेली काजू बी आनी द्राक्ष तशी 2 चमचे घालां. ताका कितलें म्हूण लिमीट ना जाल्यार हळद घालका. 1 पावाक हांव आतां 2 चमचे हें घालां काजू बी कुचलो आनी 2 चमचे द्राक्ष घालां. ते आतां आमी दोनी वट्टू भाजल्यारय जाता. करून भाजून घेवका फुल्ली न्हू तें फुल्ली मागीर छान करता. कडे आतां आमी रुलां घालका. रुलां घालता रुलां तुपान भाजून घेवका. मुद्द जाता घाल आमी भाजिना नसल्यार मस्त भाजू का म्हणून होन केल्यार पिकेची परबळ येता न्ही काबोका परबळ आपणेतल्या येता. लो फ्लेम व्हड फ्लेमार दवरूनच करपुता. त्या देखून सान फ्लेमार दवरून भाजूका फुल्ल पडे सान आशिल्ली रुलां फुल न्हू थंड जाल पडता निळें रूप येता ताका. त्या देखून चिके भाजल्यार लायट जाता उन्हाळ्यान जावन. तूप पळय तशींची नाल्यार आशिल्ली तशी घाल येता शिराक. मस्त तूप घालनातल्यार रूच जायना म्हणून आनी ना हॉटलाची कॅन्टिनांच्यानी सगळें सामान घाला येना. आता परफेक्ट बॅलन्स आसता. वय आतां हें सगळें गडबड करतना आमी जे बेरूचे तक करता पण आता अशें करून आपण पळयल्यार होऊन जाता न्हू.
ते भाजता चिक्कीत भाजून खरवट सांडवत आणि पुरा गोवांची चढ घालपड फुल न्हय तशी समोर फुल येता तुपान पुरा इतले भाजल्यारी ऑफ करचे ओके म्हळ्यार हून आपूण काडच्या कष्ट जात ना ते देखून आमचे पळ्यारां काडटा ते मी रुलांक पळय एक कप मी गेले अर्द पावाक हांव 2 ग्लास सुद्दां घालता रुलां च्याक तशी जी हाका हांव 2 ग्लास घालता म्हळ्यार 4 ग्लास जाले त्या 2 पावाक ते देखून उदक कच्चा हाका आता मी थंड उदकांत घालता ना रुलां थंड उदकांत तिंपता शिजना स्टिकी जाता स्टिकी जाता चिमच्यानी भाजूच म्हळ्यार विंगड ना भाजल्यार मात्र तें फूल येता ते उदकांत थंड उदकांत घाल्यार शिजून येता हें कुडलें शिजून मुद्द जाता करेक्ट उदक थोडें खतखतान दवरलें जाय जाल्यार घाली येता भिवका म्हूण ना उदक उणी जावन शिजनातलें रे म्हण ते खतखतान एक तापान दवरून घेतल्यार जाय जाल्यार घाली येता हांव 4 ग्लास सराक घालां आतां हें बॉयल करता आता मी ಏಳು पिट्टी करता पहिले आमी हाका करने चुरमुंड्याक तशीच ही रन केले कुडले पिट्टी जाता चाल विंगड जाता बी विंगड जाता सो अंत कितल घालला बाबा हांवें 10 घाला 10 तेन्ना म्हणजे ते एक गादी आसा आमगेल्यान म्हगेले आना भयण सांगताली वेळ पळोवन येळ पळोवनाक पुता येळ पळयल्यार वेळ वता म्हळ्यार कितले घाली येता एंड ना म्हणून आनी दरबार करून वता थोडे थोडे घालका म्हणून तशी तू पण येळू केल्यार वेळ ना येळ पळयल्यार वेळ ना म्हणून म्हणे जायना तितलें काय म्हणून आलोचन करूं ना म्हणून उडकाकून येळ मारप आतां 4000 किलो काल हांव पयर हाडलेलें 390 पर 100 ग्राम्स ते देखून केलो जन मस्त येळ घालना ती कसा कशी आशिल्ली आनी चड येळ घाल्यार परमड जायक जायना हांव पळयलां ते मस्त येळ घालून रुची जायना या एक्स्ट्रा उदक कसं लागप मग ते एक्स्ट्रा हांव दवरून घेत कसं म्हळ्यार रे पक्कने केलो रुलां आनी काय उदक निमगिता पक्कने निमगिल्या रे ते देखून थंड उदक घालूनच करता रुलांक ते शितच बॉयल जालेलें न्हय हांवें ते देखून बॉयल जालेलें उदक घालता ते देखून बॉयल जावन तें एक दवर घेवें नाका जाल्यार पिवें आतां रुलां खतखतायलो आनी रुलां घाल्यार शिजता उदक साण करता आनी हें अशें करून हबूर घालता आता हें जाय अशें करून चाळीचें एक पंटा मुद्द जायना अशें एक पण शिजता सुरू जाल्यार मागीर मुद्द जायना भाजला ना आतां दामकून शिजत तें रुलां शिजता कितलो वेळ जाता म्हणून गोत आसतना एक 5 मिनट जावन शिजूपाक तसं मातशें ते सोडया जाता मागीर येळ आनी सकट केन्ना घालचें कडेरी लास्टाक आमी आतां तूप घालून ते सायड लागले मागीर तें सकट घालचें आनी बरसोचें परमळ वचना ताचेर एक दोन हाडी आमी हें उदकान घालें केसर हें दुदान घालें आतां हांव हेजें दूद घालता तूं दुदान किरोवन घालची केन्नाय केसरी उदकान किरयल्यार जाता दुदान घातल्यार परमळ जाता म्हणटा आतां हांव चिमटीन थोडें घालता मस्त घालना येळ पडटा देखून केसर मस्त घाल्या विंगड परमळ येता कडेन हें हांव घालता इतलेंच हय केसर केन्ना उणें घालती म्हळ्यार मस्त हें करता चड जाता आनी तितून मॉल सो एक्सपेन्सिव दॅट सांग न्ही तें मॉल म्हणून सांगल्यार तुका जायच ना म्हणून मॉल आसल्यार आवड न्ही बाप म्हणून आतां आमगेले रिंगा कशें जालें रंगा पेटे आमी सोडूं ना आमगेले ट्रेडिशनल हळदी करचे ते आता कंची कलर कोणचे बाबा आता रंगापीठ म्हणचे आमचे गेल्या ना पेंटान तशींची पुस्तकां तशी बरयतात रंग नेवडी म्हणून So as you can see, it is called lemon yellow. Okay, the color. आता हांव ही पिट्टी अशी थोडे घालता आमी गेल्या अंदाजारी तितले पावता बंडे आनातल्या रे आयल्यारीची तेंच आमकां सॅटिस्फॅक्शन दिता पुरो पळय इतली घाल्या एक काल चमचे तशी घाल्यार एक बंड येता म्हळ्यार 2 परतून न बंड येता तो बंड पुरो आमकां अशें करून दुदान किरोवन दवर न्ही दोनी ओट्टू घालया कडेन एक बंड येता
रोल लावून कसं जालं म्हणून पुढं या हां शिजलं ना शिजत आहे पण हो शिजलं समजलं उदा लायक झालं ना आम्ही गाण्याने होय ते लायक सहज ना थंड जाऊन शिजून आलं पण भाजून ठेवतून तू पण असून लायक झालं रोल लावून पण घालताना बॉम्बे रोल लावून पण घालताना अशी थंड करून घाल का तू सांगितलं ना बाप मा रोल लावून पण घालूया म्हणून त्यावेळी कोण दाखवूया आणि ह्याची रेसिपी का हां हां अवनास घाले पायनॅपल गॅलरी हां अवनासा पुडिंग जातं ओ नाईस जातच ना नाईस वय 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 अवनासा शीर अवनासा शिर आता म्हणजे पायनॅपल पुडिंग त्या पायनॅपल पुडिंग जातं पण थंड शिजलं नव्हतं आता शीर झाल्यावर दिसतं आता आम्ही साखर घालता ओके आणि त्यावेळी सांगले पाव घालत नाका चड स्वीट हाडटात ना इक्वल साखर जाल्यार आतां चिके उणी करता चिके गोड उणी जाल्यार थंड शिरा ते देखून हांव दाखयत तुमकां आनी तूं एक पाव रूल लावंक घाला न्हय इतली साखर घालता चिके उणी करता ओके आं आनी तूं घाल एक फुल्ल घालना इतली घालता ते अशें करून घालचें 3/4 ना वय 3/4 म्हळ्यार ही गोड जाल्यार गेलें ना ताजी रुची वापस इतलें घालता ओके हें पूर म्हण लागता उणी जाल्यार कड्यार पळोव येता रुची पळोवन आतां हें हांतून घालता तेचें केसऱ्यांनी सकट चित्तना घालता हें अशें करून घालता व्हॉट अबाउट साखर हय आमगे इलायची कसं करता इलायची कडेरी इलायची मागीर मागीर हो हो आतां मागीर उदक धुवन घालता तो हां चड जायना तें साखर किरका न्हय ते देखून उदक घाली येता आनी तुज्या उदक जाल्यार थोडें कांय जायना आनी जाय जाल्यार तुका पूण उदक घालता ओके जाय जाल्यार मात्र म्हळ्यार ही केसराच्या नी सकट मात तितलं घाली वय घाली तितलं घाल्यार एब्जॉर्ब जाता दूध न्हय तें थंड न्हय थोडें उदक पडल्यार कांय जायना शीर न्हय कांय भिव का म्हूण शिराक कडे सुकतना वाट्यान घालून तापलें फुडलें पुरे ऑपरेट जावन वता नाईस आतां साखर शिजच्या सोडका साखर घाली फुडलें कांय करूं जायना समज ताका पांक शिवका आमगेलें मना शिजलें म्हण दिसू दवरता तें शिरशिरा तर राबोवपा पळय बण्णू आयलें न्हय आतां वय येलो लायट येलो जालें पळय वेरी नाईस रुलां बण्ण वचून शिरा बण्ण येलो सो आतां नॉट ओन्ली द रवो आमी साखर शिजोवंक आतां शिजोवका ओके साखर शिजून येतलं ताका रुची ना खंयचेय जावं पायसा जावं तेका जावं दूद पाका जावं साखर सुमार वेळ शिजोवका हां हां आतां हें शिजू चिकेन आणू जरी उद्द पळय तर राबोवका पडू जर दवरूं नज कडेन आमी त्या पुळका गुळी करून तेन्ना तूप घालता जाता 5 मिनिट की 10 मिनिट 5 मिनिट शिजू त्यामुळे पळय तर राबोवका मुळा लागना अशी हां आतां आमी ग्रीस करून घेवया पळयरू तें जाली कुडलां तर रोखोवका न्हू आमी हां ते देखून हाका तूप लावका पळयराक आमी खंयच्यान रचयता की तांतूळ कडे कडी करूं जाता आतां मोल्ड म्हणत की बापा की कंचे पडल्यार घाली खंयच्या पळयरा घाली मोड म्हणून कांय ना तें तूप लावचे कसं म्हणल्यार लागून बसतना कडी करून अशी काण खावतना म्हाका प्लेटा लागना ग्रीजिंग द ट्रे वय ग्रीजिंग म्हणजे आतां लागेल तूप जाय जाल्यार हांगा अशी बरो येता तूप मारक ना बट केंसाक लागच्या ना तूप वय पिक्त म्हणटा ते काळ आशिल्लो दवजत म्हणटा तूप लागल्यार हिंग लागल्यार सकड आतां पळय साखर आमी शिजल्या की म्हण पळोवच्या तोंडाक घालून एक गुळी करून पळोवका गुळी आयल्यार तूप घालचें आतां फायनल स्टेज फर्स्ट 2 चमचे घाला न्हय आतां 2 चमचे घालचे मस्त तूप नाका चुरमुंड्यावरी हदळ तूप हॉटलाच्यांनी घालना तूप अशी शिरा दिता ती सांजसान हॉटलांक सो नाउ इट्स बीन अबाउट 5 मिनिट्स that we've been cooking this. आणखी कुकिंग टाइम आसा की बापा ना थोडे हें रोल हांव कुकिंग टायम ना साखर मात्र ते साखर कुक जाल्ला म्हण सांगून कशें कळटा अशी जी आमी हें आलोचन करचें 5 मिनिट जातना साखर शिजली मग कसले दाखयना ते कसलें दाखयना आनी आमी अशी करून टेस्ट केल्यार साखर शिजल्या म्हणत ओके पळय आतां पळय अंट ना पळय गुळी गुळी जाता पळय अशी गुळी गुळी जात ना साखर शिजून आसता साखर शिजून घातल्यार अशी गुळी गुळी येना कशें आसा रुची लायक लायक आसा आतां तूप आनी हें घालें केळ
आता सुरवेत तूप घालता. खावच्याला ऐक जाता. व्हेरी नाईस. 2 चमचे तूप घाल्या पुरं. चढ घाल्यारी रुची जायना. ते देखून तुका सांगेन आणि चाडू मात्र धैर्याक त्यामुळे ताप बनवता त्यांना तूप घाल्यारी सोण येता. आता मेळा पीठ घालका. चिकीची कोर्स असल्यार लायक ना लायक वय तोंडा येत ना. तोंड येत हय. नाही हळद आमची पशी नाही जाव का जाल्यार कुडक आसता का चिकेची रोला अशी नाही येळ घालतना सुंदर मावेल म्हणून घालता. येळ पडेल वेळ वच गो पुता घाल तू कितलं जाय तितलं असल्यार घाली नाटल्यार 1-2 घाल पुरो. मस्त फ्राय जाले मनीस आम गेली खावा लागता बारीक दुधन. सो ती शी वॉज द फुल टाइम शेफ. तू तिगे सक्कड बतस फुल्ली नमने येते आणि रांदपान भारी इंटरेस्ट. सक्कडान ಒಟ್ಟು मेळ पंचायती करू रांदपाची फुडे कालान आमगे ते. Oh, that's why all the traditional recipes were very good, no? वय But there was a lot of time that was given to it. దాన్ని బయసును ఉలుతా నాव ऐकूचे ओडाना जळकी खाता ते कोणताच विषय त्याच्याकडे मग कळलेले धान्य मालगड्यान उलयतं नगरकडे. अज्जल तुगेले पिज्जाली बहिणी अशी अजीपची सुंदरका आणि माई निघेली तुगेले नणंद असं धान्य तिकडे बैसून उलचा असं रांदपा विषय भारी इंटरेस्ट आली. तर ना मी मेळचार ऐकूच्या पडे अत्याशी मुद्दू जाऊ नाही पड Very nice. मुद्दू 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 जाऊ नाही ना. हे आम्ही करता करता कसं जात म्हणाले चिक्की तूप साईड येता आणि मग सीर सांगता म्हाका पुरवतून बाहेर असतं म्हणून ते बाहेर येता. कुक झाला नाही डन म्हण Done. शिरा डन. तूप सोडची म्हणे रे तुपावर शिजून जाऊ का मग साईडाक येता त्या ब्लॉक करून पेपर घालला अंटत. त्याला भाग समा बाहेर येता मस्त तूप. या मस्त बाहेर आहे ना थोड्या तूप ना. व्हेरी नाईस स्मेल. आता मी त्या केसर घाललेला कस लायक पडला. व्हेरी नाईस स्मेल. आता पडे हळदू सण केस येईल पडता का रंग पिठी गॅलरीतले खाली केसर गॅलरी चढते हे घालका जातं. रंगा पिठी गॅलरी चंद शिरा बनणार जातं. बढिया स्मेल आहे ना. सो इट इज आयडियल आता टू. पण रे ह्याने सोडल्यावर दिसतं पण साईड आका ते काय याची खऱ्या तूपची अंगाने दिसतं पडे ते जायता येईल म्हणून. Okay, it's become glossy now. So when it becomes glossy, it means it's done. No. जण वय अशी जगताय तू का कळतं स्वल्प काळ नंतर समजत की ना म्हणून. So at smell na I can tell you that kesar is a must because without kesar the smell won't come and the taste won't come. रिच केसर घालून रिच फूड रेसर घालून रे पोर्स फूड. That's kind of food is food. There's no richer food in food. नाही तू हॉटलांत मेळ ना केसर घालायला तांकां पुरेसं ना केसर घालून म्हारग ना पूर्ण थोडा ऑफ करता या रकोच काम करतो तू की अशें करून आतां आमी कसं करूया म्हळ्यार जालें नवें जालें नाशिल्लें आमी हाजेर घालता एक सेकंड बघ. ग्रीस. ओके सो जाल नो बघ मग जालें आतां आमगे भाशेन सांग जाल्यार तापू का म्हळ्यार तूप घाल न्हू काय दाये मागशीन तुला पाटीन अशें करून रगडता. बेसिकली शेपिंग इट ना. शेपिंग वय अशी केल्या रे तांतू तापची कडी काडका न्हू थापला म्हणते आणि आता आमी थापूया म्हण खिचड्यांनी पळय आता पळय तूप घाल्यार हे लायक निसरता ते देखून तूप घालता. तूप घाल्यार परमळ चढता आणि तुका हेंक फ्लॅट करूंक सुलभ जाता. नाही फुडली करून पळय तुवें this is self explanatory but नाही फुडली काळांतच पळूक मग असलीची अंतगलची पळरा घालची ह्या जास्त न्हू कसाल्याचे स्टील ना रुपया वाटे रुपया पळयरू तांबे हात घाला की ना की म्हाका उडक आसा ना एल्युमिनियम प्लेट तेच नाशिल्लें घालतली ती तांबे कलय नातिल्यान तांणी घालूनच तांब्याचे कलय अशीच पळय जाता फुडें स्टील ना न्हू हांव सांगनासतना स्टील ना म्हाका बुद्धी तरी आयला स्टील
सो बेसिकली स्टेनलेस स्टील अंतू कलर बेटर लायक ना मैं आता मेळता त्या देखून घालतात पण किती अच्छु अच्छु गलच केदलो चिकनी उका आहा. त्यात ऊन येशान जर हा. थंडाई घालच्यान जर ओके ते देखून आनी चिकेर आबून हें घालका वेरी नाइस केळें घाल्या केळ्यां पुडिंग अवनास घाल्या अवनासा पुडिंग एप्पल घाल्या एप्पला पुडिंग आणि साधारणशी रेग्युलर जावन करून खातात हे सुलभ म्हणून तूप पळय मस्त नाका मस्तलो कंपनी ती हाजी वाट पुरी करका पुरेनी शिरा खाल्यार केडे जालें परफेक्ट कॉम्बिनेशन नॉर्थान सकाळी पुडके ब्रेकफास्टाक स्वीट जिलेब खावन कापितात आमगेले दिकान ना वाह वय जिलेबी उनी जिलेब खावन च्या पितात वाह आमी गेले तेन्ना पिलें ती काशी देवस्थान असो तूं मेळटा आतां तूप पुरा आज दायेची गेलें कांय ना बारीक इकॉनॉमिकली तुपान केलां आमी पडोवच्या कशें पूण पळय आनी अश्विनाक वेरी नाइस दिस इज वेरी हॉट सो वी विल लेट इट कूल आणि एक 5-10 मिनिट कोणी कूल जावं वय वय ओके अश्विन पळय आतां आमी थापून 10 मिनिट जालें हदन येवना ते गॅर घाल खडी करची जाल्यार आतां करूं येता ते देखून हांव गाय नाइस सो रेडी नाउ रेडी आतां तूं हेका काही हें काडये थंय अशें कर ना आनी तें न्हीव का तें गाय मात्र घाललो आतां तूं मेशीन खाया आज थोडे वेळ आणि सेट जाऊ